आरक्षित नाशिल्ल्या उमेदवारांक स्वतंत्र सैनिकांच्या भुरग्यांक आरक्षित आशिल्ले नोकरी काढून दिल्ली आसा। हाची मुखेलमंत्र्यान कॅबिनेटान दखल घेवची म्हण मागणी डॉ शिवाजी शेट हांणी केल्या। अर्डेक्स गोवा खातीर पणजेच्यान गौतम शिरोडकर। आमी हे स्ट्रायक न्ही, हो आमचो प्रेस कॉन्फरन्स, कारण एक CFFचो कॅन्डिडेट ताका अनरिजर्वाचो पोस्ट जो आसा तो CFFचो काढून दिला। हे कळटले कशे? हे प्रेस कॉन्फरन्स घेवन कळयला। आमी थंय बरोवन दिला एज्युटेशन करचें ना म्हणून, प्रेस कॉन्फरन्स घेवचें ना म्हटला अशें म्हणून आमी एज्युटेशन करचें ना। पण अशी जर परिस्थिती आयली, आमकां खबर आसा, पूर्ण विश्वास आसा मुखेलमंत्र्याचेर, तशेंच ज्या तरेन ताणें आमचो CFFचो भुरग्यांचो जो प्रस्न हाताळ्ळो आनी आमच्या फ्रिडम फायटर भुरग्यांचो जो इश्यू आसा सॉल्व केल्लो आसा, त्या प्रमाणे आमकां पूर्ण हें आसा की हो त्या खातीर आमी प्रेसा फुडल्यान हाडला। ताका लेखी दिला चीफ मिनिस्टराक आमी, ताच्याच बरोबर चीफ सेक्रेटरीक लेखी दिला, तशेंच कॅबिनेट मिनिस्टर हांच्यानी ही दखल घेवची, ह्या खातीर आमी हे प्रेस कॉन्फरन्स घेतला। आनी वीथ प्रूफ, वीथ प्रूफ सगळे प्रेस कॉन्फरन्स घेवचे पयली तुमी तांदळे आमी CMाचो अपॉइंटमेंट घेवपा खातीर ट्रायल चालू आसा। तांच्यानी म्हटलं सध्या ते बिझी आसा, सो इमिडियट आमकां जेन्ना मेळटा CMाचो अपॉइंटमेंट आमी तांकां जो मेळटले, ताच्या पयलीं आमी ऑलरेडी 15 तारखेक इनवॉल्ड केल्ले आसा। तांकां फूल इन्फॉर्मेशन, करप्शनाचे सगळे बाजू आसा, जो पोस्ट काढून दुसऱ्याक दिला तेवूय केला, हो प्रिंसिपलाचो जो पोस्ट आसा त्या खातीर कशा तरेचे हातून इनवॉल्वमेंट करप्शन जाला तेवूय आमी कळयला। आनी त्याच्याच बरोबर पर्सनल डिपार्टमेंटाक जे धाडला हाजे वयल्यान क्लियर कळटा की चुकीचें इन्फॉर्मेशन आनी इनकम्प्लीट इन्फॉर्मेशन धाडलां। म्हजे कँडिडेचर जे आसा, म्हजे अवॉर्ड्स, रिसर्च, इंडस्ट्री एक्सपिरियन्स, टिचींग एक्सपिरियन्स कांयच धाडलेलो ना, हें क्लियर कळटा। तुमी जाय जाल्यार तांकां वचोन विचारात, तुमकां सगळें सत्य कळटलें, भायर येतले। GPSCक विचारात, तुमकां अधिकार कोणें दिलो, तुमकां अधिकार कोणें दिलो की अर्धेच धाडपाचें? CMाचें डिसिजन घेवपाचें तुमकां अधिकार कोणें दिलो? आनी कॅबिनेट मिनिस्टराचो डिसिजन तुमी स्वता कशें घेता आनी अर्धकुटे कशें धाडटात? फायल म्हणटा ती कंप्लीट धाडपाक जाय, ओरिजिनल फायल म्हणटा ती तुमच्या कडेन आसपाक जाय, अर्धकुटेत कशें धाडटात? हो टोटल भितर जें चल्लां, सगळें करप्शन भितर चल्लां, इलिगल जें चल्लां, ह्यो आतांचोच न्ही, हाज्या पयलीं भरपूर हांगा जाल्लें आसा, हाजेर एक्शन जावपाकूच जाय। आनी प्रत्येक सिलेक्शन कमिटी आसूं, वेरीफायींग आसूं, सर्टिफिकेटां नाच, सर्टिफिकेट हांवें RTIन मागली, म्हजी सर्टिफिकेटां म्हाका ती म्हजीच दिता, ताजी दिवना कँडिडेटाची मागल्यार, दोगांची मागलेली हांवें, दोगांची म्हाका दिवपाक जाय, म्हजीच म्हाका दिता, ताजी खंय धाडल्या पर्सनलाक, ताजी धाडल्या म्हणजे तुमचे कडेन ओरिजिनल कॉपी ना, ते दिवपाचो RTIन फूल म्हाका रायट आसा, घेवपाचो म्हाका रायट आसा। एक्सपर्टाक म्हणटा तुमी हें जातलें म्हणटा, कितें एक्सपर्टाक सेफ्टी आनी हजें, आनी म्हजें कितें? हो पोस्ट कोणाचो प्रायवेट न्हू, स्वताचो निजी हें न्ही, हो पोस्ट म्हणजे प्रिंसिपल पोस्ट, मॅनेजमेंट पोस्ट, तो पब्लीक डोमेन, ताज्या प्रमाणे म्हाका इन्फॉर्मेशन मेळपाकूच जाय आशिल्लें।